Book of Psalms, Psalm 16. स्तोत्रांचे पुस्तक स्तोत्र 16. म्हाका राखून घे देवा, म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरण येता. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शरण येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा तूच म्हजी दोन ग्रेस्काय, तुजे शिवाय आनीक म्हाका कांयच ना. तोरी देसांतल्या कुड्ड्या देवांक तुमी म्हणटात, कुरानो तुमचे मदीं सगळें म्हजें सूख. तांचे कुडे देव खूब खूब जाल्यात, तांचे फाटल्यान तुमी धांवून वेतात. तांचे बरोबर रोगता भेटून करून कधीच ना. म्हज्या ओंठांनी तांची नांवां घेवूं ना की ना. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारचणें तुजेच आदीन राखून दवरलां. म्हाका वांटून दिलाय सुखाचो जागो, खरेंच उत्तम म्हजें दायज. सर्वेस्पूर म्हाका बूद दिता, देखून हांव ताका दिनवसतां. रातचे पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटकूच हांव कधीच हालचो ना. देखून म्हजें काळीज उल्हासता, म्हजो आत्मो मुरगोडटा. म्हजी कूड पर्यान सवस्कायेन सूस जातली, कित्याक तूं म्हजो आत्मो मेल्ल्या मदीं सोडचो नाय, आनी तुजे विस्वाची भोगतांक फोंडान उरूंक दिवचो नाय. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती, आनी तुज्या उजव्याक सासणेचें सूख. सायबा तूंच आमची दोन ग्रेस्काय, तुजे शिवाय आनी कांय म्हाका ना. देवाच्या देवा, दोनयांच्या दोनया, राजांच्या राजा, तुका हांव नमस्कार करतां. तुजे मुखार हांव सासंगी पडटां. तूंच जिवोदेव म्हूण सोत मानून तुजे मुखार हो पळ्या हांव आसा. दोनया तूंच म्हाका जाय, तूंच ह्या संवसाराक जाय. दोनया तुजे विणे हे संवसाराक शांती, भलायकी,
समाधान सुटका दिव कोण शेकोना. Tus makasa Jesus, tus makasa tus mosora Jesus raya chora Jesus tus makasa Jesus tus ya संसार चोरा Jesus हवरांका तुझा पेडेवंतांक तुझा बारान चपलल्यांक तुझा जांचे वाटो बंद जाल्या ते वाटो उक्ती करूंक तूं जाय. तूं देव जाय. तूं आमकां जाय. Tus mosora Jesus raya chora tus mosora Jesus raya chora Jesus raya chora. तू तो पवित्र, तू तो जीवदेव, तू तो सासनिक देव, मनशाक जिवीत दिवंक तू मनीस जाल्लो देव. मनशाक जिवीत दिवंक मनशाच्या कश्टांनी वांटो घेवंक स्वर्ग साणून मनीस जाल्लो तूं सो देव. Tumbo vici eklos putu devaco tu sudvonda sorpodveda rosna tu sorvaco. Tumbo pavitra, tumbo विचित्र, tumbo विचित्र. एकलोच पुतू देवाचो तू सोरवंडार, सोरपोदवेदार रोसनार तू सर्वाचो, रोसनार तू सर्वाचो. दुनिया सगळी रोसना तुझ्या हाताखाल आसा आनी सगळी रोसणीचो रोसनार आनी सांबाळणार तूं देव. हे वेळार सगळी रोसना तुका समर्पिता. I worship you, oh Creator, I adore you, oh Spirit, I bow before you, oh living God, I love you, oh Creator, I worship you, oh
Oh Savior, I adore you. Oh Spirit, I bow before you. Oh living God, I love you. महिमाने अर्गा वंदनाने वाखाणे तुका सर्वसुच्या रुसना परम मनुष्य वटा सगळ्या मनशाच्या नावान सगळे रोसनीच्या नावान आम्ही तुका नमान करता सगळी रोसना एवढार तुझ्या पायाशी दवरता तू देव आणि दोन्ही म्हणून तुझे सुरक्षित दवरता. We have no other way, we have no other hope, you are the hope. Lord, whom shall we go? Your words of eternal life. साहेबा कोणाशी म्हूण आमी वेतले हांव तुजी उतरां आसाच न्हयच्या जिविताची तूं जिव्या देवाचो पूत म्हूण तुजी सरशी आमी आयले हांव आनी तुका आमी आमचें सगळें समर्पण करता हांव. हालेलुया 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 हालेलुया. तुका मान दिता आराधन करता आत्म्यान आनी स्वता तुका वाखाणटा तुका दिन वाजता मागण्यान आनी गिता तुका मान दिता तुका मान दिता आराधन करता आराधन करता आत्म्यान आनी स्वतान आत्म्यान आनी स्वतान तुका वाखाणटा तुका वाखाणटा तुका दिन वाजता तुका दिन वाजता मागण्या आनी गिता मागण्या आनी गिता. तुजो मोग तुझें बोगसणें तुजी खाकलूत तुझें बरेपण तुजी पदवी तुजी शक्ती तुजो उजवाड तुजो सांगात तुजो हात आमचे वयर आयज आनी सदांकाळ. तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी सदांकाळ तुका उडयता तुका आशेता घेवूं आमाची विता तुजो मोग करता तुजो मोग करता तुजो मोग करता आतां आनी सदांकाळ आतां आनी सदांकाळ तुका हांव उडयता तुका उडयता तुका आशेता तुका आशेता घेवूंक आमाची विता घेवूंक आमाची विता. सायबा तुजेर विश्वास करून तुज्या पांयशी आमी आयले तुजेर विश्वास करून तुज्या पांयशी आमी आयले तूं आमचो रोस
तुवें आमकां रुजल्या, तुज्या सारकेची आमकां रुजल्या, तुजी संगी दुखा सुखाची पावलां मारूंक तुवें आमकां रुजल्या. ह्या जिवितान तुजे बरोबर जिवूंक तुवें आमकां रुजल्या, मोगान तुवें आमकां रुजल्या. तुजे बरोबर जियेलो प्राण सासणेच्या सासणान तुजे सांगाती जिवूंक तुवें आमकां रुजल्या. दुनिया तुका आर्गां, महिमा, दिनवास ह्या वेळार तुवें म्हाका राखल्या आनी सांबाळल्या. तुवें म्हाका सुरक्षीत दवरल्या. दुनिया ह्या वेळार सगळ्या पिडेवंतांक भारान चेपलेल्या व स्वास घेवन कोसतल्या भावा आनी भयणीचे तुज्या हातान घालता. तुका नमान करता आनी तुका ह्या भाव भयणांच्या नांवान तुजी स्तुती महिमा करता. मान दिता, आराधन करता, आत्म्यान आनी स्वता तुका वाखाणटा, तुका दिन वाजता, मागण्या आनी गितां तुका मान दिता, तुका मान दिता, आराधन करता, आराधन करता, आत्म्यान आनी स्वता, आत्म्यान आनी स्वता तुका वाखाणटा, तुका वाखाणटा, तुका दिन वाजता, तुका दिन वाजता, मागण्यान आनी गितां, मागण्यान आनी गितां. आर्गां, महिमा, वाखाणी, दिनवास तुका सासणेच्या आसता. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हज्या मोगाळ भावन भयणो, थोडो वेळ देवाच्या अवतराचेर आमी नियाळ करुया. देवाक पुजल्या उपरांत देव आमकां कितें सांगता तें आमी आयकुया. आयज कितें भशेन देवाचें उतर आमकां उलो करता मागणें करूंक.
मागणें करूं. भावन भयणो, प्रेयर इज अ फूड फॉर सोल. मागणें म्हणल्यार आमच्या आत्म्याचें जेवण. मागणें आमच्या आत्म्याचें जेवण. प्रेयर इज अ फूड फॉर सोल. आयज दर दिसाक भलायकी पिड्यार जायत वेता. कुडीची भलायकी पिड्यार वेता. कित्याक बरें जेवण आमी जेविना. दुसरें, मनशाक कुडी वाटेन जेवपाक बरें जेवणाची गरज. बरें जेवण मेळना. सगळें कॅमिकल, सगळेंच कॅमिकल आनी आमकां खावचें पडटा, देखून भलायकी बरी उरना. दुसरें, एअर पोल्युशन. सगळे वाटेन वेता थंयसर प्लास्टीक. होल मदर अर्थ इज क्रायींग. मदर अर्थ इज क्रायींग फॉर ह्युमॅनिटी. सगळे वेता थंयसर प्लास्टीक. सगळे कडेन घाण घुट्टाण आनी बरो वारो मेळना. बरें तर वारो मेळ्ळो ना जाल्यार बरी भलायकी उरना. भाव भयणो, हे वाऱ्या खातीर मागुया. आमच्या घरांनी, आमच्या देसान, आमच्या वाड्यांनी, समुदायान जे गार्बेज, जे सगळे पोटले आमी एकठांय करून दवरल्यात, हे सगळे जमीन आमची मनशातीचेर अरिश्ट हाडपाची. आयज कोरोना आसा, देखून भियेल्यात आमी. भाव भयणो, कोरोना जाल्यार आनी कितें तरी येवपाचें आसलें. कित्याक मनशा वळखना, मनीस जेवपाक सोदिना. दुसरें, भाव भयणो, पिडीन आसलेल्यांक वखद जाय. पिडीन आसलेल्यांक वखद मेळटा तेन्ना तो मनीस बरो जावपाची खात्री आसता. वखद मेळना तो मनीस बरो जायना. मनशाक आनीक जेवपाक तें म्हणल्यार बरी झेम जाय. गूड स्लीप. स्लीप इज अ मेडिसीन. म्हणटूक भाव भयणो, ही वस्तू मनशाक जेवपाक जाय. ही मनशाक कुडी वाटेन जाय. तशें आमच्या आत्म्याक मागणें जाय. वी नीड प्रेयर. प्रेयर इज द फूड फॉर सोल. मागणें आमच्या आत्म्याक एक जेवण. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावना भयणो, जाय जाणांक झेम पडना. पुढचे राती कोणें तर म्हाका फोन केलो आनी म्हणलें, फादर, कॅन यू प्रे? सो मेनी डेज पास आय कुड नॉट स्लीप. कितले दीस जाले म्हाका झेम पडना. म्हाका एक ल्हानशें मागणें करची. ओ फादर, म्हाका एक खंयचें बायबलांतलें कोटेशन दिवची. आनी असल्या वेळार आमी अशीं जायतीं एडोरेशनां करता आनी जी यूट्यूबार घालता, तांतलें एक वर मागणें हांवें ताका घातलें आनी म्हणलें, आयज एक वरभर मागणें कर. आमी तुजे खातीर मागता, तुवें हें पळय आनी तूं मागणें करीत राव. ओन्ली 1 hour. यू कॅन स्लीप होल नायट. आनी ही भयणीन खरेंच तें एक वर मागणें केलें आनी म्हणून लागली, फादर, एक मिरार कशी. इतले दीस जाले म्हाका झेम पडनासली. कितले टॅबलेटी हांव घेताली, झेम पडनासली. पूण एक वर हांवें मागणें केलें आनी म्हाका सुस्स झेम पडली आनी आतां म्हाका झेम पडटा. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. जॉन चॅप्टर 15 verse 5. जुवांची वर्तमान 15वा अविसूर वडी 5 अशें म्हणटा, हांव दाखवेल, तुमी फाटे. जो फाटो दाखवेलीक चिकटून रावता तो सुबाव पडयता. जो फाटो दाखवेलीक चिकटून रावना तो कातरून उडयल्या सारको सुकता. बाबणो, देवान आमकां हे संवसारा बरोबर रावूंक न्हय, हे संवसाराक घास मारून रावंक रचूंक नात. देवान आमकां आपणा बरोबर सांगाताक जीव आमकां रोसल्यात. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. अशी पयस विचार जाय ते भाग्यवंतांनी देवाक अनुभवलो, देवाक अनुभवलो आनी तो आपले अनुभव अशें सांगतात. तांतलो एकटो भाग्यवन सेंट जॉन क्रिसोस्टम हो भाग्यवन कितें म्हणटा, तो म्हणटा, प्रेयर मागण्या विशीं कितें उलयता तो. A fish taken out of the water cannot live.
म्हणटकूच एक नुस्तें फुडें आमच्या घरा लागीं अक्वेरियम आसा ओ तोडे आसा जावं दर्यांतलें नुस्तें काडलें आनी भांगाराच्या आयदनान घातलें तातूंत तर उदक घालूंक ना जाल्यार तें नुस्तें फडफडटलें ताका आनी ऑप्शन ना. वी कॅनॉट से ही मे डाय, ही मे नॉट डाय. नो, विदाउट दॅट ऑक्सिजन, विदाउट दॅट वॉटर, फीश कॅनॉट सर्वायव. थोडोच वेळ फडफडून उरतलें आनी मागीर फडफडून तें मरतलें. मनशाच्यान देवा विणें जेवपाक जायना. फडफडटात आमी. The humanity is struggling for life. भावनो देवा विणें संवसाराच्यान जेवपाक जायना. ह्या नुस्त्याच्यान ह्या उदका विणें जेवपाक जायना तशी मनशाच्यान देवा विणें देव नासतना जेवपाक जायना. देखून द प्रेयर इज अ फूड फॉर आवर सोल. मागणें आमच्या आत्म्याचें जेवण. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावनो भयणो, एक काळ आसलो देवान दीस आनी रात रचली. कित्याक देवान दीस आनी रात रचली काय? एका वेळार ही लायट नासली, उजय बी नासलो, पूण उजवाड ह्या सुर्याचो आसलो. म्हणटकूच मनीस कसो येतालो. मनीस दीसभर वावर करी आनी रातभर मनीस न्हिदतालो. दीसभर वावर करतालो आनी रातभर मनीस न्हिदतालो. कोणें मागणें करून आपल्या वेळ सारून राती न्हिदोंक वेतालो. आयज ही सगळी आधुनीक वस्तू आयल्यो आनी आतां परतें जालें. दीस रात जाल्या आनी रात दीस जाला. जायते आमच्या भाव आनी भयणी रातभर काम करूंक सोदतात आनी दीसभर न्हिदोंक सोदतात. भावणो, हें सगळें बदल्लां. पूण आयज हे मनशाची ही वागणूक बदलुचे खातीर देवान घडी जायते उपाय घेतले जायत. तांतलो एक उपाय म्हणल्यार आयज आमच्या घरान सगळ्या सांगाताक रावंक मेळनासलें. भुरगीं आवय बापूय कोण दिनोको आसलीं आनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांचें जिवीत नोको आसलीं. आयज सगळ्यांनी सांगाताक वेळ सारचो. सगळ्यांनी सांगाताक मागणें करचें आनी ह्या वायटाची जैत व्हरूंक हो काळ आमकां उदेला. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावन भयणो, तरी आसतना जाय जाणांक दीसभर टीव्ही सरशी बसून आसात. सगळीं मोबायलाची बसून आसात. आयज न्हिदोंक वेळ ना. हें तें नाका जालें चिंतप, कोणाची हेजेर ताच्यो गजाली करप. भावणो, ही भाशेन वेळ पिड्यार करता आनी वायटाचेर आमी जैत व्हरूंक पावचे ना. देखून थोडो वेळ मागणें सारप हें आमचें व्हडपण. भावणो, जायते फावटी मागणें करूंक वाज येता. पूण अशे वेळार देव आमचे खातीर मागता. देव आमचे खातीर प्रार्थना करता. देवाचो आत्मो आमकां मागणें करूंक शिकयता. आतां जेजूच्या जिवितांत पळोवया. जेजू देवाचो पूत, ताका मागण्याची गरज नासली, पूण तो मागणें करता. तो एकसुरे जाग्यार वचून मागणें करता. सकाळ फुडें उठून मागणें करता. हें आमकां पवित्र पुस्तकांत मेळटा. मार्क चॅप्टर 6 वर्स 31 to 33. जेजू एक सुरो मागणें करता. सकाळ फुडें मागणें करता. भावन भयणो, युअर पर्सनल प्रेयर इज इम्पॉर्टंट. खासगी मागणें सकाळीं उठल्या उपरांत, ल्हान मागणी, खासगी मागणी जाताल्यार एक वर तरी मागणें सार. ओन्ली 1 hour ताळणी येतात ताची जैत व्हरूंक. आनी जेजू मागणें करूंक कोत्तालो तेन्ना जायतो लोक ताका सोदूंक येतालो. भावणो, मागणें सवें एक पदवी आसा. मागणें सवें एक सुक्ती आसा. तूं जेन्ना मागता तें भावणो उमत्या कळशाक वचना.
तातल्यान जाय ती पदवी जाय त्या मनशाक मेळटली हातूंत दुबाव ना. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. भाव Hallelujah. भयणीनो, मागणें म्हणल्यार लायफ लायन विथ गॉड. मागणें म्हणल्यार एक जोर व्हांवत रावता. आनी जोर व्हांवता कोणा खातीर? जोर व्हांवता जी सुकोन आसा तांचे खातीर. ही न्हंय व्हांवता आनी जायत्या जाणांक थोंडाय हाडटा. भावणो, मागणें अशेंच कितें म्हूण बागेऊन फ्रांसीस de सालेस हो म्हणटा ते भाशेन मागणें म्हणल्यार एक सदांच व्हांवती जोर. ही सदांच व्हांवत रावता. जांचे काळजान सुकल्यान, जांची मनां सुकल्यान, जी निराशी जाल्यान, जी एकसुरी जाल्यान, थंयसर ही जोर व्हांवत वेता. भाव भयणो, आनी एक बागेऊन जॉन मारी वियानी अशें म्हणटा, आवर ग्रेटेस्ट हॅपिनेस ऑन अर्थ इज प्रेयर. आवर ग्रेटेस्ट हॅपिनेस ऑन अर्थ इज प्रेयर. आमची व्हडली ग्रेसकाय, आमची व्हडली खुशालकाय, आमचें व्हडलें दादूसपण म्हणल्यार मागणें. हें आमचें मागणें. भावणो, हें आमकां पवित्र पुस्तक शिकयता. Book of Psalm 42 verse 1. As a deer longs for you, my soul longs for you, my God. जशी एक तानेलें मेरू व्हांवते झुरींतल्या उदकाक तानेला, तसो म्हजो आत्मो तुका तानेला. भावणो, कितलोय तूं ह्या संवसारा फाटल्यान धांवशी, तुज्या आत्म्याक शांती आसची ना, खुशालकाय आसची ना. जिवितान तूं केन्नाच खुशाल जावचो ना जो पर्यान आमचो देव, आमचो रोसणार ताच्या संबंदान जो पर्यान आमी जियेना तो पर्यान. हालेलुया, Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. भावनान भयणो, जायते जाणां अशीं सांगतात, फादर म्हाका जीव दीन दिसता. फादर हांव केन्नाच सोरो पिवपी न्हय, पूण बरें सोरो पिवन दिसता. फादर केन्नाच हांव वायट आनी काळोखान चलपी मनीस न्हय, पूण हे वेळार ताळ्यो आनी ताळ्यो आनी ताळ्यो एकार एक धांवन धांवन म्हजे वाटेर येतात. फादर कितें करूं? बाबडो, आनीक वाट ना. एकूच वाट, ती म्हळ्यार युअर प्रेयर. मॅथ्यू चॅप्टर 26 वर्स 41. तुमी ताळणेन पडून जावच्याक मागणें करात. तुमी ताळणेन पडून जावच्याक मागणें करात. भावणो, मागणें एक सुक्ती, एक बळ, एक देवाची कृपा, सैतानाची देंवचाराचेर दिसता आनी ना दिसता त्या वस्तूंचेर झुजोवंक आमकां एक हातयार देखून आमी ताळणेन पडून जावच्याक मागणें करचें. हें आमकां देवाचें उतर सांगता. भावणो, कितलो वगत मागचें? एक दिसा मागल्यार पुराना, सदांच मागचें. फादर 2 वर्सां जायत, 2 वर्सान आमी भितर सोदता. कोरोना हे दुयेंसा खातीर आमी मागता. खंय गेलें मागणें? खंय गेलो तो देव? मागून मागून आमी थकल्या. आनीक आनी मागपाक आमकां दिसना. आनीक आनी मागणें करून फायदो ना. कितें करचें? तेच न्हू आदोबी. भावणो, अशेंच कितें तें सोलूनकारान लोकांक दिसलें आमी मागणें केलें पुरो, आनीक आनी करचें न्हय. तेन्ना बागेऊन पावलू तांकां एका चिटीन बरोवन सांगता, आनीक आनी मागणें करचें बंद करचें न्हय, पूण मागणें कंटिन्यू करचें. फर्स्ट Thessalonians chapter 5 verse 17. प्रे विदाउट सिजींग. थांबोन आसतना मागणें करात. थांबोन आसतना मागणें करात. जी वस्त तुमी मागता ती मेळो पर्यंत मागणें करीत रावात. बाबणो, जेजू आमच्या सांगाताक आसा. जेजू हें मागणें करीत रावूंक आमकां आपयता. थोडो वेळ उगीच रावन आमचे खातीर, संवसारा खातीर, दोतोरां खातीर, नर्सीं खातीर आमी मागुया.
थोडो वेळ तुझे दोळे बंद कर आणि देवाक सांग, देवा हो पळय हांगा हांव आसा, प्रे मागणें कर, काळीज मौन उक्तें कर. भावन भयणो, prayer is like a umbilical cord. This umbilical cord nourishing everything to the child from mother. आवय कडल्यान umbilical cordaंतल्यान भुरग्याक सगळें मेळटा. मागण्यांतल्यान सगळें मेळटा. Your prayer is everything. Your prayer is everything. तुझ्या देवा कडल्यान हो श्वास मेळटा, मनाक शांती मेळटा, कुडी आत्म्याची भलायकी ताची सवय आसा. देवा दी म्हाका, हें दायज म्हाका दी, ही कुशालकाय म्हाका दी. तूंच म्हजें दाय, तूंच म्हजो सगळो राय, सगळें म्हजें तुजें. विश्वास तुजो दुनिया, तूंच म्हजें दायज. तूंच म्हजें सगळें दाय, तूंच म्हजें ध्यान, तूंच म्हजें सगळें दाय. उडानिला म्हजे पासत कोसू दिलो तुवें प्राण, सगळेंच नवें करून जालो म्हजें काम. बाबण्णो, तो आमचें सगळें दाय. तूंच म्हजें सगळें दाय, तूंच म्हजें ध्यान, तूंच म्हजें ध्यान, तूंच म्हजें सगळें दाय. तूंच म्हजें सगळें दाय. ओडानिला ओडानिला म्हजे पासत कोससून, म्हजे पासत कोससून दिलो तुवें प्राण, दिलो तुवें प्राण. सगळें नवें करून, सगळें नवें करून जालो म्हजें काम, जालो म्हजें काम. कोळपांतल्या मोवा भाशी, गोड रुचीक मोवा भाशी, ऊस कोळपांतल्या मोवा भाशी, चाकून पळया सुमी खाय बरो, कोळपांतले मोज करो. कोळपांतले
पापल्या मोवा भाशेन गोड रुचीक मोवा भाशेन गोड रुचीक मोवा भाशेन तूं ऊस कोडपांतल्या मोवा भाशेन तूं ऊस कोडपांतल्या मोवा भाशेन चाकून पडया चाकून पडया सुमी काय बरो कोडपांतुले मोस करो कोडपांतले मोस करो ती वस्तुरीन जेजूक हात लावूंक सोदताले ती वस्तुरी ती आपल्या मनान सदांच म्हणटाली ताच्या आंगसाची देगेकूच हात लायन जाल्यार हांव बरी जातलें आनी ती बरी जाली तिणें देवाची शक्ती अनुभवली त्या कुड्ड्यान तो कुड्डो जेजू नाजारेचे जेजूक पडूंक सोदी ताका मेळूंक सोदी त्याचो आवाज आयकूंक सोदी जेजून म्हणलें त्या कुड्ड्यान बाबातान म्हणलें जेजू नाजारेकार जेजू म्हजी खाकूत कोर म्हजी खाकलूत कोर ताणें जेजूची खाकूत अनुभवली हो तो देव ती फिनिशीन वस्तुरी पयसल्या गांवांतान जेजूक सुशी आयली आनी म्हणलें सायबा देंवचार म्हजी दुवेक सोतायता म्हजी काकूत कोर म्हजी दुवेची काकलूत कोर आनी जेजून म्हणलें भुरग्याचें खाण काडून सुण्याच्या पेड्यांक दिवप सारकें न्हय आनी ती वस्तुरीन बाबातान म्हणलें सायबा दोनयांच्या मेजा वयले पडटा ते कुडके सुण्याचे पेडे खावून जियेतात ते तरी दी म्हाका म्हजी काकलूत कोर आनी जेजून म्हणलें केदो व्हड गे तुजो बाबा तुज्या बाबातान तुका जाय तशें जा तिणें जेजूक अणभवलो आयज तुज्या जिवितान तूं जेजूक अणभवूंक सोदताय ह्या पवित्र संस्कारान तो तुजेर नदर मारता ह्या वेळार तो तुका लागींच आसा God is a spirit. If you want to worship him with the truth and spirit, that God is with you, that God is in you, the Emmanuel, God is with us. देव आमचे संगताक आसा हालेलुया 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 लोकांत म्हाका वीर चालल्या लोकान म्हणल्या कोण वळतो ताची तुझ्या काळजा म्हजी पासत मेलो तो म्हाका नवो करच्या आयकात सांगता तुमकां म्हजो लोकान म्हाका विचारल्या लोकान म्हाका विचारल्या लोकान म्हणल्या कोण वळतो ताची कोण वळतो ताची तुमच्या काळजा तुमच्या काळजा मोशी पासत मेलो तो मोशी पासत मेलो तो म्हाका नवो करच्या
म्हाका नवो करच्या आयका सांगता तुमकां आयका सांगता तुमकां तोयस म्हजो तोयस म्हजो गोड पाकल्या मोवा भाशेन गोड रुचीक मोवा भाशेन तूं गोड पाकल्या मोवा भाशेन चाखून पळया सुमी काय बरो कोडपांतल्यान मोवूस करो कोडपांतल्या मोवा भाशेन कोडपांतल्या मोवा भाशेन गोड रुचीक मोवा भाशेन गोड रुचीक मोवा भाशेन तूंच कोडपांतल्या मोवा भाशेन तूंच कोडपांतल्या मोवा भाशेन चाखून पळया सुमी काय बरो सुमी काय बरो कोडपांतले मोवूस करो कोडपांतले मोवूस करो पियेनाका देव देव आमचें खरें घडप बुक ऑफ साम 34 verse 5 चाकून घेयात आनी पळयात सर्वेस्पोर कितलो मोवाळ गो भियेनाका हे वेळार देव तुका आपल्या आशिर्वादान बोलता जे गाडीच्यान मोल उक्तें कर ताचेर विस्वास दवर बावार दवर the power is the presence of God. Power is the presence of God. Power is a prayer. Prayer makes us more powerful. One who praying, that woman is powerful woman. The man who is praying is a powerful man. One who is praying without ceasing, that youth is more powerful youth. One who has money is not powerful man. One who is most famous is not powerful man. One who is beautiful is not powerful woman. But one who is praying is more powerful human being on this earth. Hallelujah. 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 Let power flow on you. ती शक्ती तुझे देवून दी, ती पदवी तुझे देवून दी, तुझे हात उबार, तुझे गाडीच मन उबार आनी देवाक सांग हांगा हांव आसा, वचकोत मनीस, वचकोत मनीस, वचकोत तुजी तूं केन्नाच तो पावर, केन्नाच तुजी शक्ती बळ अनुभवूंक ना. लॉर्ड, हियर आय एम. तुजे लागीं ग्रेस काय आसा ती व्हडलें दायज न्हय. तुजे लागीं फ्रेंड आसात तें व्हडलें दायज न्हय. तुजे लागीं देव आसा हें व्हडलें दायज. तुजे लागीं वयो त्यो वस्तू आसात, व्हडलें घर आसा, तें जैत न्हय, पूण खरें जैत तुजो देव, तुजो रोसनार. हो दावीद पातशाय, हो पयलो पातशाय न्हय की गोरवां राखणो गोलियात हाचे लागीं 2 फातर 4 फातर आपल्या पोत्यान घालून ही गोपीण घेवन तो वेता आनीक येदे व्हडल्या गोलियाताक हारयता. तुजें मागणें, तुजें देवाचें हाजीरपण, देवाची शक्ती, तुजें दायज
आयज संवसारा लागीं कितलीं वखदां आसात हें दायज न्हय, कितली मॉडर्न टॅक्नॉलॉजी आयल्या हें व्हडपण न्हय, पूण आयज संवसारा लागीं देव आसा जाल्यार हें संवसाराचें व्हडपण देवा विणें आमी जिखूंक शकना. We will lose her everywhere and wherever we go. But if we have God, we will be winner in everywhere, wherever we go. तूंच म्हजें दायज, तूंच म्हजें दायज आनी तुजेर म्हजें ध्यान आनी मोन दवरता. Moji soklenda, tus mojindia, tus moji soklenda, vodhanila, moji pasot kursuzu. Diloi tuwem pra sokles novi kuru zalo mojika tus mojin soglendai tus mojin soglendai tus mojidia tus mojendia, tus mojen soklentais, tus mojen soklentais. Vodanilan, moje pasot kursusun, moje pasot kursusun. Dilo tuwem pran, dilo tuwem pran. Soglen noven kurun, soglen noven kurun. Zalo mojitan, zalo mojitan. Korpatlia moamashi, gurruchik moamashi. Tus korpatlia mowabashi cakun porea sumikai boro korpakle mowus koro korpakle mowabashi gudruchik mowabashi gudruchik mowabashi tus korpatल्या mowabashi tus korpatल्या mowabashi cakun porea sumikai boro korpatle mowus koro korpatle mowus koro korpatल्या mowabashi gudruchik mowabashi tus korpatल्या mowabashi cakun porea sumikai boro korpatle mowus koro. दुनिया तूं कोडपांतलें मोव तुज्या काळजांतल्यान व्हांवलें तें रगत आनी उदक सगळ्या सरकारी फुडाऱ्यांक नितळ करूं, वायट मनाच्या फुडाऱ्यांक नितळ करूं
आनी आपले पोरजेच्या बरेपणा खातीर तुवें तांकां विसल्यात म्हूण ते सजमूक पावूं. आख्खे पवित्रचेर दुनियाचो आशिर्वाद घाल. ह्या वेळार अदीक बोर भाशेची किरणां फांकूंक पवित्रच्या फुडाऱ्यांक आशिर्वाद दी. दोतोरांचेर आशिर्वाद घाल. नर्सींचेर आशिर्वाद घाल. तांचे हात पवित्र कर. जे मनशांक ती हात लायतात, जे मनशांक ती वखदां दितात, ती वखदां तुजे रोगतान नितळ कर दुनिया. जो श्वास जितली मनीसकूळ ह्या संवसारान घेता तो श्वास तुजे कडल्यान घेता म्हूण तूं रोसणार म्हूण ती ओळखून पावूं. जे भावान भयणी ह्या वेळार मारेकाद गंभीर परिस्थितीन आसात तांचो श्वास तुजो श्वास जावं दी. जी भावान भयणी सगळीं निराशी जाल्यान निराशेपणान मागणें करपाचें सोडून दिवन कातरलेल्या फांट्या परीस चुकतात तांकां दुनिया उजवाड दी. जी बरीं आसात तांणी बरीं नात तांचे हात पांय जावन तांकां आदार दिवंक जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो तुमी एकामेकाचो मोग करूं. पिळवंदां सवें ओस्कोतां सवें दया मया दाखोवंक तुजें काळीज दी. सरकारान दिल्ले सगळे कायदे मानून घेवंक आनी ते पाळूंक आशिर्वाद दी. ही सगळी मागणी मागात तुमी घेतल्यात, मागात तुमी घेतल्यात सुद्दां तुमकां मेळटलें. तुजे भावा धरून हे सगळे म्हज्या भावा आनी भयणीक आख्ख्या मनीसकुळाक आनी सगळ्यांक जांकां गरज आसा मागण्याची तांकां तुजे मुखार धरून म्हणटा हांव. आमचे बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुजें राय सामका येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय सयज आमकां दी. आनी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां ताळणेक पडोवंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. हे वेळार मोगाळ माई सगळ्याच्या पुतां खातीर दुवां खातीर विनंती कर माई. आमकां सुटका दी माई. आमचे खातीर तुज्या पुता लागीं सगळ्या सांतां भक्तांक जशें ते देवाक बुजतात तशें जिव्या देवाक बुजूंक संतसाण बुजूंक उदारपणान बुजूंक माई आमचे खातीर विनंती कर म्हूण मारेक नमान कर म्हूण या. नमान मारे कृपेन भरलेले सर्वे स्फूर्त जिताय आसा उसऱ्यामध्ये तू सदो आनी सदो तुजो पूजेसू. भगीन मरी देवाची माय आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. आनी वेळार आमी तुमचे खातीर मागलां आनी तुमीय मागलां. हे वेळार देवाचो आशिर्वाद आमकां दोतोरांक नर्सींक ह्या उत्साबळ जाल्ल्या संवसाराक दुनिया तुजे विणे आनी वाट ना. तुज्या आशिर्वादा विणे आमी जिवंक शकना. तुजो स्वास नासतना हो आमच्या स्वासाक आनी जिविताक उरना. दुनिया आमकां तुजो आशिर्वाद दी.